हे पैसे तेका सांगल्यार 2 घे म्हणून 4 घेवन दवरले कोणे. ही ताल्ल्यांची कोडी बरी सारकी आनी हे केल्यार स्क्वीड चिली. सो येयलें आमचें नुस्तें हें कितें बोंबील मरे. आनी सो आतां आमी जालें जेवण बीन आनी आतां आमी पावले सिंकान. Hey, good morning guys, welcome back to my channel. गोंयांत तुमी सगळीं आमी हांव सगळीं बरीं आनी हांव आतांच उठलां आनी वलिशान बायल आहा घरा तेंगेर. हांव आयज एकटोच आहा, भयण बी सगळीं कामाक गेल्या सो लेट उठलो कित्याक आयज म्हाका आयज एअरपोर्टार वचूंक जाय. म्हाजो डॅडीचो भाव येता तेका हाडपाक. सो तेका लागून म्हटलें देनपार वचूंक जाय 3 येता तो. सो तेका लागून म्हटलें सुसेगाद न्हिदतलो आयज आनी जाय तो लेट उठतलो. सो आतांच उठला. सो आतां तोंड धुलां आनी आतां पयलो ब्रेकफास्ट करुया आनी मागीर पळोवया खंय हो मार्केटान वचून येतलो आमच्या आल्दोना आनी मागीर आमी वचपाक एअरपोर्टार. सो चलया पयलीं ब्रेकफास्ट करुया. पळय चाव केली आनी आतां हांवें काल राती भयणीन शाकोती केल्ली. सो हांवें चिंतलां आतां बरी ऑमलेट करतलो आनी रोस ऑमलेट करून खातलो म्हण. सो शाकोती ग्रेवी आनी ऑमलेट करता आतां. पयलीं म्हटल्यार बरी च्या पियेतलो. हांवें घातला म्हाजो व्लॉग सद्या टायमपास करूंक. ही पळय आतां ऑमलेट करता बरी आनी मागीर ते चिकन रोस घालून बरी रोस ऑमलेट खाता. हांवें भयणीक सांगलेलें सकाळीं बऱ्यो कुण्याच्यो पोळयो घे म्हण कित्याक हांवें इल्ले खावपूच नासले म्हणून त्यो. पळय बरी ऑमलेट आनी चाव म्हण पयलीं पियोली हांवें आनीक नाका म्हाका. पळय बरी चिकन शाकोती चड बरी केल्या भयणी. ही म्हटलें खातलो हांवें ताका रातीच सांगलेलें म्हाका ब्रेड घेवन दवर सकाळीं रोस ऑमलेट करून खाता म्हणून. सो आतां हांव म्हाजो ब्रेकफास्ट करता. हे पळय तेका सांगल्यार 2 घे म्हणून 4 घेवन दवरले कुण्याच्यो पोळयो. सो ही पळय ही म्हजी रोस ऑमलेट आनी पोळी आमची गोंयची पोळी. तुमकां सांगलेलें आतां हांव एअरपोर्टार वयता म्हणून देनपारां पूण फ्लायट खंय डिले जाली कितली 3 पावपाक आसली ती आतां 4:30 पावतली. 1.5 वर डिले जाली. सो तेका लागून हांवें बसलो घरा आनी ब्लॉग एडीट केलो आनी पोस्ट केलो आनी आतां म्हटलें सोमतो जेवता घरा आनी भायर सरता वचपाक. मागीर लेट भायर सरतलो आतां 4. सो घरा आतां आयज दीस म्हाजो ब्लॉग जालो खंयच वचोंकूय मेळोंक ना. एअर इंडिया सदांच फ्लायट डिले तेंची आनी तेंचें तेंच प्रॉब्लम वाज. सो तेका लागून आतां पयलीं जेवया चल लंच करया. आयज सारको होममेड लंच तुमकां दाखयता. पळय आयज हांव ही ताल्ल्यांची कोडी बरी सारकी आनी हे केल्यार स्क्वीड चिली आनी हे ताल्ले फ्राय बारीक बारीक. सो चलया लंच करुया मागीर भायर सरता. सो जालें आतां आमी रेडी वचपाक. हांव आतां येयलो एअरपोर्टारसून बीन आनी न्हालां रेडी जालां डिनराक वचपाक फ्रेंडा कडेन. आनी पळय हे कितें पळय पातोळी आयज आमगेर पातोळी केल्ल्यो खंय कितल्या तेंपान आतां पातोळ्यो 1-2 खातलो म्हटलें भायर सरच्या आदीं. आतां आमी डिनराक वता. म्हाजे फ्रेंड येता आनी सो सगळे आमी डिनराक वचून मागीर पळोवया. आयज वेनसडे नायट सो आमी क्लबिंगान गेल्या मागीर म्हणून. सो चलया आतां पयलीं पातोळी खाता आनी भायर सरता सोमतो. आतां पावलो कालांगूट म्हज्या फ्रेंडाक पंकजाक पिकअप करूंक. हांव पळय फुडें रावला. सो आतां पंकजाक पिकअप केलो आनी पावले रेस्टॉरंटान. पळय आयज आमी येयले हे रेस्टॉरंट मिस्टर फार्मर म्हणून. हे आमचे लोकल हांगा पुरवरी.
आयज हांव एअरपोर्टार गेलो आनी येता म्हणसर 2 वरां लागलीं कित्याक ट्रॅफीक चड आसलें पोरवोरी सारकें ट्रॅफीक जाता सो 2 वरां लागलीं येवपाक आनी वचपाक एक 2 वरां 4 वरां जालीं सारकीं शी वाज येयलो कांयच दीस फूल डे उरलो घरा आनी एअरपोर्टारसून येता म्हटल्यार आतां 7 जालीं आतां न्हालो आनी सोमतो आतां पंकजाक घेवन हांगा येयलें हांवें चाललेलो भायलेक येता काय म्हण जेवपाक ती म्हळ्यार आपूण येना सो फाल्यां येता कित्याक आयज फूल डे जालो हांव वलिशाक मेळोंकूच ना फस्ट टायम कहो कितल्या तेंपान एक दीस जालो वलिशाक हांवें मेळोंकूच ना कहो म्हणून सो आतां ताका डायरेक्ट फाल्यां मेळटलो तांकां सांगलो फाल्यां खंय तरी या म्हणून कित्याक आयज खंयच वचोंक ना ताका लागून हे पळय ती फ्रेंडां येता म्हणसर आमी ऑर्डर केलें ड्रिंक आमचें ब्लेंडर घेतलें आयज आनी ब्लेंडर स्प्रायट आनी आमचें ग्रीन सॅलड म्हजें फेवरेट आमी स्टार्ट करता ते पावता तेन्ना पावता चल पंकज शियर्स हॅलो हे नुस्तें कितें रे नुस्तें बोंबीला स्क्वीड बोंबीला टोमाटा मासो तामसो प्रॉन्स बांगडा लेपो वेल्ल्यो सांग लेवल कितें खावया सो येयलें आमचें नुस्तें हें कितें बोंबील मरे आनी हे स्क्विड्स मसाला फ्राय चल स्टार्ट कर ट्राय करूया इल्लें आनी एक सांगया म्हाका इल्लें घाल हे कितें तें हय रे हे तंदुरी चिकन हे तंदुरी हे बोंबील मरे चड नाका मातसो घाल्ले शुगर ना रे हितून आतां आमचे फेवरेट येयले लेपो ह्यो लेपो बेस्ट रे टेस्टी बारीक भुजी आनी कितें ही भुजी ही कोणी घेतल्या पंकजान स्क्विड्स आयज घेतला आमचे फेवरेट बटर चिकन तुझे फेवरेट माझे फेवरेट आनी म्हाजे फेवरेट आनी म्हाजे सॅलड वाले सॅलड रे ग्रीन सॅलड मरे काश्मीरी प्लेट सगळी पुसली मरे आज काय ना मावलो हो काय खायना खायना प्लेट केली क्लियर मरे धुवपाची गरज ना कित्याक डायरेक्ट इतलें बरें बटर चिकन म्हाका लायक ना 2-3 तरी चपाती खाल्ल्या हांव पूण तुका दवरला बट सॅलडूय बरें आहलें चड बरें आहलें सॅलड कारण हा मेरे हांवें खाल्लें मरे हांवें खाल्लें मरे आनी कोण खाल्लें नीचे और लेके आ रहे बोल रहे मैं नीचे जाता हूँ हाँ बोल रहे उसको मेरे को मालूम है और दो बियर लेकर आओ दो और 2 बियर और आणि काय नका मरे अरे तेका सांगले 2 बियर हाड आनी आता जेवण बीन जाले आनी आता आमी सोदताले क्लबान वचपाक खंय कितून या आता लास्टाक आमी पावले कोहिबान परतून खंय या ना एका फोन मारता मामोसा येयला मामोसा कित्याक हांगा मात येयले आमी कोहिबान म्हळ्यार क्रावड कांयच ना सारकें एम्प्टी दिसता हे पळय कांयच खाली हा लास्ट टायम येयले ना सारकें भरलेलें आहलें आयज क्रावड कोणूच ना अरे क्रावडूच ना मरे आयज सारकें खाली हा ते दिसा आमी येयले ना गाडी आमी थंय दवरलेली हा सॅटर्डे आमी गाडी थंय धरून चलोन येयल्ले आता आम्ही पावले सिंकान सिंक क्लब हो पळय कांदोलीम शिकेरीम पळोवया क्रावड कित्याक आयज वेनिसडे आनी क्रावड मातसो लेस आसता सो पळोवया म्हटलें एक मातसो 1-2 वरां रावया आनी या आनी हे पळय म्हाजे फ्रेंड आतां देंवले सो भितर वचून पळयता कहो आहा तो क्रावड चल मरे प्रॉब्लम ना रे कोणाक चे ना रे गेटीन ना रे सायडीक आ रे गाडी या मरे क्लबान चल यो मरे चल या मातशें